आयज आमी गोंयान पळयता की ह्या जे 12 वर्सां आनी तेचे पयलीं जे बीजेपी गव्हर्मेंट आयला तेन्ना पासून हे आनी मोस्टली ह्या दिसांनी आमी पळयता की क्रिमिनल केसीस क्रिमिनल एक्टिविटीज हे वाडलेले आसात. आयज जे क्रिमिनल्स आहा ते घरा पुरतेच उरूंक ना, देवळां फोडपाक लागल्यात, कळ्ळें. आनी हे डेलीचे न्यूज, घर फोडपाक लागल्यात लोकांची. आनी मंगळसूत्र स्नॅचिंग आमी खूबदां पळयता पळय, हे आतांचे न्हय, हे कितले चालूच आसा. हे मात हांकां खंय तरी धरतात आनी कोण सोडटात काय कितें करता, पण तेचेर एंड ना. आतां ह्या दिसांनी म्हाका दिसता पळयला की आमी आतां पुलिसाचे ड्रेस घालून चोरी करतात. आतां हेका डिटेक्ट कोण करतलो? पुलिसांनी करपाक जाय काय ना? पण आयज लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी लोकांची पळया, ज्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे मिनिस्टर आहा त्या जाग्यार आमचे चोरी चालू आसा. पणजे अशा शहरांनी चालू आसा, कळ्ळें. अशें आमी खूब पळयल्या की बीजेपी गव्हर्मेंट हो सद्या ह्या क्रिमिनल्सांक शह दिता काय कितें. आनी गोंयचें नांव म्हणटा पळय ते ड्रग पेडलर, क्रिमिनल एक्टिविटीज हेंचो शेल्टर जाल्लो आसा सद्या, इन्क्लुडींग प्रॉस्टिट्यूशन. आनी लॉ ऑर्डर म्हणटा पळय ती सीएमान खंयच्या जाग्यार व्हेल्या आनी खंय तेकयल्या ती खबर ना. डेलीच्या डेली आमी पळयता की चोरयो, लूटमार आनी मर्डर केसी जाता. आयज आमी ह्या 2-4 दीस पयलीं धारगळ केस तुमी पळयला आसतली. जे बिहारचे लोक आउटसायड स्टेट तांकां भंय पडलेलो ना. पुलिसांचो एक भंय आसता पळय तो ह्या स्टेटीक ना. कारण जी केस आमी पळयता मर्डरर कालचे, म्हणजे क्रिमिनल खंयच्या वाटेन चिंतता ते चिंता, तेका तेणी एक्सिडंट करून मारलो. आयज सकाळची केस टुरिस्ट आमच्या टॅक्सी भावाक थांबयतात आनी मारतात, कळ्ळें. आनी ते वयल्यान पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट, म्हणजे पुलीस स्टेशनाची आयज पुलिसांची आनी होम डिपार्टमेंटाची कितें व्हॅल्यू आहा ती पळया तुमी. आनी हो पोर्टफोलिओ आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता. चीफ मिनिस्टरा कडेन पोर्टफोलिओ आसा आनी तो सांगता की आमचे गोंय सेफ, भिवपाची गरज ना. आयज एका त्या भावाक आमच्या मार पडला. आयज लॉ अँड ऑर्डर ही जे भायले लोक आसात तेंच्यांनी आपल्या हातीन घेतला, कित्याक पुलिसांची पर्वा ना तांकां खबर आहा की आमी खंयच्यान तरी सेटींग करतात. आनी हे जे उत्तर प्रदेश आनी जे बिहारचे बी आहा पळय, हे गव्हर्मेंट कोणाचे आसा? खंय तरी तेंचे लागू आसा. थंयसरूच उरलेले ना. आयज आमी पळयता की आयज न्यूज पेपरान एक बरें हाडला की 7 दिवसात 5 जाणांचे अपघाती मृत्यू, कळ्ळें. आनी ह्या म्हाका दिसता 15 दिसान 20 जाणांचे मृत्यू जाल्ले आसा. हो डेटा आसा. हे कित्याक लागून जाता? पुलीस यंत्रणा, ट्राफीक आनी जे रोड डेव्हलपमेंटाच्या नांवान मारल्या पळय तेची मरम्मत सारकी जाल्ली ना. तेंचे टर्नाचेर तुमी पळया, नाल्यार तुमी जंपींग हेचेर पळया. एक नॅशनल हायवेची एक हे आसता जंपींग टेस्ट म्हणून, ती जाल्ली ना, कळ्ळें. प्रत्येक फाटी लोकांनी कोर्टान वचपाक जाय की कितें? दुसरी गजाल आयज आमी पळयता की स्मार्ट सिटी अजून म्हाका दिसता 11 दीस उरल्या स्मार्ट सिटीचे जे डेडलायन दिल्या ती. आतां खंयचो मॅजिशियन येतलो आनी खंयची जादूची छडी जावन हे काम पूर्ण जातले ते खबर ना. आनी ते कोण करतलो काय कितें? हे डॉक्टर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर आसा तेणी ह्या स्मार्ट सिटी बद्दल आनी एकदां क्लॅरिफिकेशन दिवपाची आहा. कारण आमी पळयता की हॉनरेबल कोर्टान तेंचेर बडी मारून इन्स्पेक्शन बी सगळें जालें आनी तेंच्यांनी अमकी डेट दिल्या.
ज्या तरेन आयज आमी पळयला की पावसाची एकूच झलक येयल्ली आसा, हेच्या फुडें कितें येतलें काय तुमी वाट पळयतात की आनी 2-3 जाण नाल्यार आनी कोण तरी मरोंक जाय भितून. सो हे जे 10 दिसान तुमकां दिसता की हे 10 दिसान हे एक जादू खंय तरी जातलो आनी थंयसर स्मार्ट सिटीची फुल्ल कामां जातली काय म्हणून, आनी खंयच्या तरेन तुमी डेडलायन 31 दिल्ली, हेचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाची आयज गरज आसा. आनी आमी म्हणटा की ज्या तरेन लॉ अँड ऑर्डर्स वाडल्या आनी हेच्या फुडें वाडटली, कळ्ळें, त्याचो उपाय कितें हो पुलीस यंत्रणान दिवपाक जाय. कित्याक आमी आयज पुलीस यंत्रणा म्हणटा पळय, आतां तांकां दोश दिवपाचो काय गव्हर्मेंटाक दोश दिवपाचो होच लोकांक कळना असो जाला. कारण आमी पळयता की पुलीस यंत्रणा एकदम थंड जाग्यार आसा आनी खंय तरी वसुलीचें काम करतात. कळ्ळें, वसुली कसली, रोडा वयर रावन वसुली चालू आसा काय आनी खंय तरी चालू आसा वसुली, आनी सुशेगाद आहात, हॉलिडे मुडान आहात, हो डिपार्टमेंट एकदम हॉलिडे मुडार आहात. लोकांक जर तुमी सेफ्टी दिवं शकना, लोकांक जर तुमी तेंचे प्रोटेक्शन दिवं शकना, जाल्यार तो सरकार कसलो, जाल्यार ही यंत्रणा कित्याक जाय तुमची. कारण आयज आमी पळयता की खुबशे पेरंट जावं फॅमिली जे आउट स्टेशन वयता वा तेंची घरां लुटलेली वयता, हेंच्यांनी कितें करपाचें. तेंची प्रोटेक्शन दिवपाची जबाबदारी ह्या गव्हर्मेंटाचें न्हू, हें काम गव्हर्मेंटाचें न्हू, हे सरकाराचें काम न्हू, काय सरकाराचें काम फक्त वसुली करपाची आपले. आतां आयज आमी पळयता की अशे भायले लोक येयल्यात हितून आनी मर्डर केसीस जाता, तितूनसून आतां ही धारगळ केस म्हणटा ती बारीकशा कारणां खातीर, पण सुपारी त्या लोकांनी दिली तेका मारपाक दुसऱ्यांनी सुपारी दिली न्हू. आनी अशें फुडें घडटलें काय कितें, हे बिहार UP असले जातले काय कितें, एक्स्ट्रॉशन, फाल्यां किडनॅपिंग केसी वाडटल्यो हांगा अशे एक्टिविटीज येयल्या पुरो. हेंकां शेल्टर कोण दिता, आनी जेन्ना ते हांगा येतात तेन्ना व्हडले अशें कितें जातलें तेन्ना तुमी जागे जातले, मागीर तुमी तेंची वळखपत्र आनी कितें म्हणून चालू करतले काय कितें, काय तेन्ना तांकां तुमी डिटेक्ट करतले अशे व्हडले केसीस जाले उपरांत, काय तेच्या पयलीं तुमी गोंयाच्या हेका असल्या क्रिमिनल्सून वाचयतले. आयज आमी प्रत्येक सॅक्टरान म्हणटा ते अंधाधुंदी चालू आसा. आतां प्रॉस्टिट्यूशन जालें, पेडलर जाले, मर्डर जाले, आतां फॉरेस्ट माफिया जे हिल कट करतात गोंया विकपाक काडलाय BJPन. फाटल्या दिसांनी कितल्या जाग्यार उजो लागलो आनी काल आमी त्या 70च्या जाग्यार पळयता झाडां कटींग केल्ली आसा. हेंकां कोण पळयतलो, हेंकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आहा, पुलीस यंत्रणा आहा, पण सगळे स्लिपींग मोडान गेल्ले आहा. कितें क्वेश्चन आहा? पार्टीचे म्हणजे कितें, आतां डिमांड म्हणजे कितें, आतां हे सगळे तुमी डेली पळयतात. कळ्ळें, आमचे एक डिमांड आसूं शकता, आमचे डिमांड आहा की लोकांची सुरक्षा दिवची. कळ्ळें, ना जाल्यार आमकां ते एका हेड ऑफिसरान तेंच्या होम डिपार्टमेंटान वचून मेळचें पडटलें, बाबा तुमचें कितें चल्लां. फाटल्या दिसांनी आमी गेल्ले पयल्या हेका, खुबशे अशे केसी जाल्ले तेन्ना. आतां वयचें पडटलें, आनी कितें करूं शकता, ह्या सरकाराच्या दादागिरीच्या हेतून आमी कितें करूं शकता. आयज तर तुमी पळयलां आसतलें की स्मार्ट सिटीच्या हेचेर सुद्दां हायकोर्टा कडल्यान जेन्ना बडी येयली तेन्ना जागे जाले. तेच्या पयलीं काँग्रेस पार्टीन कितलीशीं आंदोलनां केली, सांगलें, तुमी पत्रकार भावान कितलेशे तांकां उजेड करून दिले, हांगा हें चल्लां, हें चल्लां, हें चल्लां, तेन्ना तेंच्यांनी लक्ष तितलो दिवना. पण जेन्ना हायकोर्टान, ऑनरेबल हायकोर्टान जेन्ना हें केलें तेन्ना आतां तेंच्यांनी हें दिलां, पण तेंकां आतां काम जावना. तें सगळ्या हितून करप्शन चालू आहा. सगळे तेंचे इव्हेंट मात बेस्ट जाता, तेंचे इलेक्शन इव्हेंट आनी बाकीचे इव्हेंट तेंचे बरे जाता. आनी बरो डेटा खंयचो तरी लिपयल्लो, इतले नोकरी दिले, इतले काम जाले, इतले हे जाले म्हणून ते डेटा भायर बरो सरता. सो मेन पळय वसुली करता. आतां वसुली बाबा म्हणटा पळय तो कलांगूटचो बाबा, मायकल बाबा म्हणटा पळय तो,
आणि त्यांनी तुमकां खबर आसचें ना की 2018 त्यांनी सांगले कोण कोण वसुली करता पळय पुलीस आनी आमचे पॉलिटिशियन करता तेंचे नांवां सांगतली म्हणून. आनी हांव प्रत्येक फाटी सांगता की ह्या बाबान ती नांवां सांगची म्हणून. कळ्ळें? ह्या बाबांनी नांवां आउट करची. कळ्ळें? जे कलांगूट एरियान आनी चडशे जे क्रिमिनल एक्टिविटी जाता ती कलांगूट एरियान जाता. कलांगूट एरियान जाता, अंजुना एरियान जाता. ज्या जाग्यार आमदार कोण आसले पयलीं? आमदार खंयचे ते? बीजेपीचे आमदार. मांद्र्या सायडीक आमदार पयलीं कोण आसलो? चीफ मिनिस्टर कोण आसलो? बीजेपीचो आसलो. तेन्नाच्यान ही एक्टिविटी चालू आसा. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला न्हू आतां हेची कसली ती म्हाका नांव येना गांजाची काय कसली झाडां लावपाक लागले. सो बीजेपीन कोण कोण ना तेनी म्हटलेले मायकलान म्हटलेले. हांव थेयलो ना. हय वसुली बाबा मायकलाक म्हणचोच पडलो न्हू. मायकलाक वसुली बाबा म्हणचोच पडलो कित्याक थंय त्या जाग्यार वसुली चलता आनी खूब जाणांनी सांगला. हेणी सांगू ना? रोहन खंवटेन फाटल्या दिसांनी सांगू ना? उगडास करून दिता तुमकां. तेंचे हे जाल्ले पळय तेन्ना रोहन खंवटेन सांगू ना? थंय वसुली चालू आसा म्हणून प्रॉस्टिट्यूशन चालू आसता. जे कोण एजंट आसले पळय प्रॉस्टिट्यूशन एजंट म्हणटात पीम काय कितें म्हणटा म्हाका खबर ना. बट तांकां ती एक्टिविटीज चालू आसले. सीएम इंटरफेर जाल्लो. कळ्ळें? सो हांव हे परत रिकॉल जावंक जाय जाल्यार तुमकां सांगता बाबा ती कशी जावं शकता. कोण अशें रोहन खंवटेन सांगला न्हू फाटल्या हेका. रोहन फाटले नो हांव का सोडून दी तेच्या आमदारान सांगला स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो तेणी सांगला. सॉरी टुरिझम मिनिस्टर तो टुरिझमाचे तेंचे ते जाल्ले. कळ्ळें न्हू. आनी तेणी तेच्या पयलीं 2017 जेन्ना आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पर्रीकर हांगा आसलो पळय हांगा इलेक्शन चालू आसलें पळय आनी तो एका मिनिस्ट्री दिवंक नासली तेन्ना मायकल लोबोन सांगलेलें की आपूण पर्रीकराचें इलेक्शन जालें काय ना आपूण रोखडीच ती नांवां भायर काडटलो म्हणून. नाल्यार युट्यूबाचेर तो व्हिडिओ पळया. तेणी सांगलेली तितून आहा पुलीस यंत्रणा हांगातल्यान एक्सटॉर्शन घेता अशें खुबश्या गजाली घडल्या. इट इज फेल्ड. डिपार्टमेंट इज टोटली फेल्ड. अरे म्हाका सांग घरान जर चोरयो जातात आनी कितें उरलां? देवळांनी चोरी जाता देवळां व्हडली व्हडली सोडून दी. आतां घुमटे फोडूंक लागले. हेंकां तुमी धरूं शकना. आनी कसलें पेट्रोलिंग करतात? आमचे देव बोडगेश्वराचे हेका ज्या जाग्यार तुमची पुलीस यंत्रणा थंयसर रावंड अप मारता आनी 5 सुमार नाच जातात ती हेचे धरता म्हणून जालें काबार करूं नाका. आनी त्या ड्रग्साचो हिशोब खंय आहा? म्हणजे दर खेपे ड्रग्स हांगा चडान चड तेचे मात्रान चड धरतात. हेचो उद्देश कितें? म्हणजे ड्रग्स हांगा चडान चड येता न्हू. खंयची कसले कॅचिंग ऑफ वॉट? कॅचिंग ऑफ ड्रग्स कसली ती क्रायम डिटेक्शन. क्रायम चड जाला तिची रेट चड आहा म्हणटा. क्रायम रेट चड आहा म्हणटा तूं. हांव म्हणटा क्रायम रेट हांगा वाडल्या. डिटेक्शनाचें म्हाका नाका. प्रोटेक्शन इम्पॉर्टंट. तुमी फाल्यां धरतले चोर करून वयतले मर्डर करून वयतले आनी मागीर तुमी धरून कितें फायदो? त्या मनशाचो जीव गेलो त्या मनशाचे पयशे गेले हें चिंतपाक जाय न्हू. क्रायम रेट कमी करपाक जाय काय मागीर चोरले उपरांत धरपाक जाय? प्रोटेक्शन इज बेटर दॅन क्युअर मरे. प्रिकॉशन